उसगांवां धाटवाड्यार एमआरएफाच्या विस्तार प्रकल्पाचें काम चल्लां. तो प्लांट खणून मिनाचे डंप मारिल्ल्यान थळावे आनी एक्टिविस्टांनी इशू केला. धाटवाडा उसगांव सिटीजन फोरम आनी गोवा फावंडेशनान घाल्ली जनहीत याचिका बुधवारा कोर्टा मुखार आयली. एक्टिविस्टांनी दावो केलो तो असो: मायन्स खात्यान 27 जानेर 2017 आनी 19 एप्रील 2017 ह्या दिसा एमआरएफाक फॅक्टरीचे विस्तारीकरणाचे सुवातेर मायनर मिनरल काडूंक परवानगी दिल्ली. दोनूय फावटी मेळिल्ल्या परवानगीचे आनी ते उपरांत मेळिल्ले रिन्युअलाचे आदारान एमआरएफान सुमार 10 लाख मेट्रीक टन मायनर मिनरल पर्यावरण दाखलो नासतना काडले. एमआरएफान सुमार 11 हेक्टर वाठाराची सुवात खणून घाल्या. कायद्या प्रमाण 5 हेक्टरा परस मायज सुवातेर खणूंक पर्यावरण दाखलो जाय पडटा. सुरवातीक एमआरएफान मायनर मिनरल माती म्हूण सांगून फोंड्या कांय वाठारांनी डंप केल्ले. ताका लागून पर्यावरण प्रदुशणाचो प्रश्न उप्रासलो. उपरांत गोंय सरकारान रॉयल्टी घेवन एमआरएफाक ते मायनर मिनरल निर्गत करूंक परवानगी दिली. खणपा खातीर पर्यावरण दाखलो घेनासतना फकत रॉयल्टी भरून मायनर मिनरल निर्गत करपाक मेळना. मायन्स खात्यान 27 जानेर 2017 आनी 19 एप्रील 2017 दिसा एमआरएफाक दिल्ले विवादास्पद परवानगीच्या आदाराचेरूच कामाक अंतरीम स्थगिती दिवची याचिकादारांची मागणी. एक्टिविस्टांच्या आर्गुमेंटाचेर एमआरएफान दावो केलो तो असो: खणिल्ले मायनर मिनरल्स कांयच कामाचे नाशिल्ले. पर्यावरण दाखल्या खातीर संबंदीत खात्या कडेनूय गेल्ले. फॅक्टरीचें विस्तारीकरण म्हत्वाचें आशिल्ल्यान पर्यावरण दाखलो लागचो ना अशी संबंदीत खात्याची जाप. संबंदीत खात्या वरवीं जाय त्यो बाकीच्यो सगळ्यो परवानग्यो घेतल्यात. फॅक्टरी विस्तारीकरणाच्या कामांत आतां मेरेन 101 कोटी मोडल्यात. सुमार 10 लाख मेट्रीक टन मायनर मिनरल काडला. तातूंतले सुमार 7 लाख मेट्रीक टन आतां मेरेन निर्गत. गोंय सरकारान एमआरएफ विस्तार प्रकल्पाचे बाजून अर्थवेवस्था आनी रोजगाराचो मुद्दो घालो. राज्याचे अर्थवेवस्थेक उर्बा दिवंक रोजगार निर्मितीचे नजरेन गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड एक्टा खाला एमआरएफाक फॅक्टरीचो विस्तार करूंक परवानगी दिल्या. हायकोर्टान सगळ्यांचे आर्गुमेंट आयकल्या उपरांत मीन खात्यान 27 जानेर 2017 आनी 19 एप्रील 2017 एमआरएफाक दिल्ले विवादास्पद परवानग्याच्या आदाराचेर एमआरएफान सुरू केल्ल्या कामांक अंतरीम स्थगिती दिली. हायकोर्टान निरीक्षण नोंद केलें तें अशें: अर्थवेवस्था आनी रोजगार निर्मितीच्या नांवान सैमा विशीं गजालींचेर दुर्लक्ष जावंक जायना. कंपनीन कितली गुंतवणूक केल्या तो विशय नाका, फुडले पिळगेचो फुडाराचो विचार जाय. केस 2 म्हयन्या उपरांत दवरल्या. तो मेरेन पक्षकारांनी आपापली बाजू मांडपाची. मात तो मेरेन एमआरएफाच्या विस्तार प्रकल्पाचें काम बंद. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.